सुरवातेक सगळी आमी गीत घेवया A7 पेज नंबर 4. A7 पेज नंबर 4. Sorvesporaco purvu Surdora poros orto Sorvesporace mundi Soglia poros uzoite Devacha donatuluya Dacha mundi ransumuya Soluya Raja mundiran sumuya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां आयची मिसाची भेट सोपून गेल्ल्या आनिसेत आफोन्सो हाचे पासत आमी भेटयता. देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता ट्रिजा जॉर्ज. ताचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी आयज देवा मुखार दवरुया. खेरीत भाशेन आयज EIA 2020 हाका ऑब्जेक्शन घालपाचो निमाणो दीस. मागुया देवा लागीं आमकां ह्या वायटांतली निवार म्हण. तशेंच आयज आग्वाद जेल हिल कटींग जो आसा ताचे विशीं आयज कोर्ट आपणाची ऑर्डर दिवपाचो आसा. तातूंतय बीन सृश्टीक फावो ती नीत मेळूंक आनी जी ओनीत जी चल्लोली आसा वेगवेगळ्या हातांतल्यान सरकाराच्या हातांतल्यान तशेंच डिव्हलपर्सांच्या हातांतल्यान ताचेर सृश्टीक जैत दी म्हूण आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. भोव करून हें जें आमचेर वादळ मोड आयिल्लें आसा ताचेर जैत व्हरूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जांकां ताळो ना तांच्या नांवान आमोस प्रवादी आपलो ताळो उबारता भोव करून ओनितीचेर. आनी शीस आपणाचो ताळो उबारून जेन्ना जेजूक उलो मारतात तेन्ना वादळ मोडांतलो जेजू तांकां निवारता. आयज आमचेर वेगवेगळे तरेची वादळ मोडां आयिल्लीं आसात आनी त्या वादळ मोडान आनिकूय जायतीं वादळ मोडां घातलेलीं आसात. भोव करून हो पॅन्डमीक जेन्ना एक व्हडलें वादळ अशें आयिल्लें आसा तशेंच जे कायदे ह्या दिसांनी भायर सरत आसात ते आनिकूय एक वादळ आमचेर घालतात. असल्या वेळार आमी ह्या वादळान साणना जावपाक आमी दोळे उक्ते करपाक गरज. आमी देवाचेर पातयेवंक गरज. पूण जायते पावटी आमी आमचे दोळे उगडूंक चुकल्या. आमी बेसारमाय केल्या. कांयच जावंक ना जाल्ल्या भशेन केलां. आमकां कित्याक पडलां असलो एटिट्यूड आमी घेवन जियेल्या आनी देवाकूय आमी काळजान तावन उलो मारूंक ना. असलें आमच्या सगळ्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां भाव भणिनू म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भणिनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जियेशीं कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन.
आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. इस्रायेलाच्या पुता दुवानो, तुमचेर विरुद्ध म्हणजे इजिप्त देशांतले हांवें भायर काडलां त्या सगळ्या घराण्यांचेर विरुद्ध. सर्वेस्पोर बाकीत करून कितें सांगता तें आयकात. प्रितुमे वेल्यान सगळ्या कुटुंबां मदें फकत तुमकांच हांव वळखतां. देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास लावंक वेतां. आदी फुडेंच येवजी नासतना दोग मनीस बराबर भोंवतात. आपणाक शिकार मेळो नासतना रानांत शिव गरोस घालता. आपणे कांय धरी नासतना शिवाचो पेटो किंवची मारता. फास मांडिना जाल्यार सुकणें जमनीर पडटा. शिकार मेळो नासतना जमनीवेलो फास कोण तरी काडटा. शारांत तुरतुरी वाजत आनी कोण तरी भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर धाडिना जाल्यार शारांत नोश्ट येता. तेच परी सर्वेस्पोर आपल्या सेवकां प्रवाद्यांक आपलो गूट सांगिनासतना कांयच करिना. शिव गरज घालता, कोण भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर उलयता, बाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावंक जायत. देवान सदोमाचें आनी गमोराचें निसणटोन केलें, तशें हांवें तुजें निसणटोन केलें. आनी तुमी एका उज्याच्या इंगळ्या पोरी जालीं. तर तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात. उलयता तो सर्वेस्पोर. इस्रायेला, ह्यो वस्तू हांवें तुजे विशीं करूंक वेतां आनी हें हांव तुजे विशीं करूंक वेतां. देखून इस्रायेला, तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा. देवाचें उतर हें. देवाची ओडप कर. आमचो जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. परतून म्हणुया, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. अनीत करतल्यांक तूं विटेताय. फटकेऱ्याचो तूं नाश करताय. रक्ताक तानेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. पूण म्हाका तुज्या व्हडा मोगान तुज्या घरांत भितर सरूंक मेळना. भोगतीन तुका वंदून तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नोमान करता. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. उद्गार. Sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui. सर्वेस्पराची वाट हांव पळयोनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui sorvesporak, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेबा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजू एका ओड्यार चडलो. ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले. आनी ओचितूच इतलें खोर एक तुफान उप्रासलें की ल्हारां ओड्या वयल्यान फुटूंक लागलीं. पूण तो न्हिदलोलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटाव. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक, हलक्या विस्वासाच्या मनशानो. मागीर उठोन ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो
आनी एकदम थंडाय जाली. हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस गाय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. वादळ, मोड. भाव भयणीनो, वादळ येवप म्हणल्यार कितली भिरांत ती आमकां खबर आसा. आमच्या भारतांत असलीं वादळां कितलीं जाल्यांत. आख्ख्या संवसाराक असलीं वादळां हालींच्या दिसांनी, हालींच्या वर्सांनी कितलींच जाल्यांत. आनी ह्या वादळान कितलेंच लुकसाण जालां. लोक बेघर जाला. आनी ह्या पासत असल्या वादळांतलीं आमी वाटून वचूंक वो आमी सुटूंक आमचे केंद्र जे आसात, भोव करून क्लायमेट पळोवपाचे जे केंद्र आसात, आमकां पयलेंच वॉर्निंग धाडटात आनी सांगतात उमकें जावपाचें आसा, इतलो पावस पडपाचो आसा, हेवी रेन येवपाचो आसा, स्टॉर्म जावपाचें आसा. आनी हें सगळें जाणा जाल्या उपरांत आमी आमचो कुयदाद घेवंक ते उपाय घेता. भाव भयणीनो, हें वर्स सुरू जाता तेन्ना आमचेर, आख्ख्या संवसाराचेर एक बरेंच व्हड, हें वर्स सुरू जावचे आदीं 2019 जेन्ना सोंपतालो तेन्ना हो कोरोना व्हायरसाचो एक व्हडलें स्टॉर्म, एक व्हडलो आकांत आख्ख्या संवसाराचेर आयलो. आजून पासून चलता. वेगवेगळे कडेन लॉकडावन जाले. उपाय घेवपाक, सांबाळपाक की तो व्हायरस आमगेर पावना जावन. आमच्या भारतांत 22 तारीख तुमकां जरी तर उगडास आसा मार्चाची, पयलो लॉकडावन सुरू जाल्लो, बेश्टो 1 दिसाचो. आनी त्या उपरांत मागीर आनीक जायते लॉकडावन जाले. आमकां सांबाळपाक एकदम बरें, काय बरें आमकां सांबाळपाक हो उपाय. त्याच बरोबर हें जें वादळ मोड आयिल्लें तातूंतल्यान आनिकूय धाकटीशीं वादळ मोडां आमकां खबर नासतनाय आयलीं. तातूंतलें एक म्हणल्यार हें EIA ड्राफ्ट, EIA नोटिफिकेशन 2020 एमेंडमेंट करपाक 23 तारखेर मार्चाचेर तें पब्लीश जालें. एक वाटेन लॉकडावन जाल्यार दुसरे वाटेन हें पब्लिकेशन. आमकां जायते जाणांक खबर पासून ना. कित्याक आमी भिवनासलीं हें येदें व्हडलें मोड आयलां ताचेर, जाल्यार दुसरे वाटेन ल्हव हे कायदे भितर सरले. तातूंत भितर जी परमिशन्स दिलीं आमच्या सरकारी मनशांनी, जांच्या हातांत पदवी आसली, ती जरी तर आमी पळयलीं RTI काडून, वो ज्यो RTI फायल करून ताचे जबाब मेळ्ळले आसा तांचेर नदर मारीत जाल्यार आमकां घडये राग येतलो. म्हाका राग येता हांवें पळयत जाल्यार. भाव भयणीनो, हें सगळें जाता आसतना आमकां कांयच खबर ना. आनी आयज जायते जाणांक खबर पासून ना, पूण आयज लास्ट डे म्हणून आसा टू फायल युअर ऑब्जेक्शन्स. 30th जून लास्ट डे. थोड्यांक EIA म्हणल्यारूय कितें तें खबर ना. थोड्या जाणांक हांवें आयतारा दिसाक हाचेर सांगलोलें तेन्ना थोड्यांनी म्हाका परतून मॅसेज घालून विचारलां, वॉट इज द मिनींग ऑफ EIA? EIA म्हणल्यार एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट. आनी हो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट म्हणटा तो करपाक गरजेचो, भोव करून जेन्ना उदरगतीचे प्रकल्प आमी हाडटा. हो उदरगतीचो प्रकल्प आमच्या सृश्टीचेर कितलो इम्पॅक्ट करतलो, तें आमकां बऱ्याक पडटलें, फायद्याक पडटलें, काय तें आमकां आनिकूय माल पडटलें, हें जाणा जावपाक हो इम्पॅक्ट एसेसमेंट म्हणटा तो जावपाक जाय. आनी तो करपाक जाय, सरकारान एक कमिटी काडपाक जाय ताचेर, जे वचून स्टडी करतले, समजून घेतले ती एरिया कसली आसा, ताच्यान कितलो पेज घेवपाक जाता, कॅरिंग कॅपेसिटी कितली आहा, ह्यो सगल्यो वस्तू, हे टॅक्निकल टर्म्स आसा ते कुशीन दवरुया. पूण समजून घेवपाक हाचो परिणाम कितें जातलो तो रिपोर्ट दिवपाक जाय. आनी हो रिपोर्ट तयार करपाक मागला कित्याक जे भाशेन आमची उदारगत जाता तेन्ना आमी आमचें दायज ओगडायना जावपाक. EIA 2006 हो कायदो आमच्या भारताच्या संविधानांत आसा. रिओ अर्थ समीट जाल्लो 1992 ब्राझिलाक, आनी तेन्ना हें मागलोलें की हे प्रोजेक्ट्स जे जातात, वेगवेगळे आख्ख्या संवसारभर प्रोजेक्ट्स जातात,
ते ही स्टडी करिनासतना ताचो इम्पॅक्ट कितें जातलो हें समजनासतना फुडें व्हरचें न्हय, तांकां परमिशन दिवचें न्हय. हाचेर घडये तुमी जायत्या जाणांनी माहिती घेतल्या. इंटरनेटाचेर आतां सगळें आसा. आनी जरी तर आमी आजून पासून माहिती घेवंक ना जाल्यार पासून ही इल्लीशी माहिती दिता. हें जरी तर असलें आमचेर मोड आयिल्लें आसा जाल्यार एमेंडमेंट कितें मागल्यात. एमेंडमेंट मागल्यात तातूंत सुमार 22 पॉयंट्स आसात. डायल्युशन पॉयंट्स आमी तांकां म्हणपाक जाता, जे EIA 2006 हातूंतले जे कायदे आसात ते मोव करून उडयतात. आनी जे कोण डिव्हलपर्स आसात तांकां फ्री हँड दितात, सरकाराक फ्री हँड दिता. रानां, नदयो जायते भशेन उजार करपाक फकत डिव्हलपमेंट, उदारगत हें मतीन दवरून. आनी ही उदारगत करपाक जरी तर इतले कायदे खरेपणी आसात ते डायल्यूट जाता जाल्यार EIA म्हणटा तो मेलो. ताचें आमी फाल्यां मरण करपाक पडटलें. आयज जरी तर आमी ताका ऑब्जेक्शन घालिना जाल्यार फाल्यां मरण करपाकूच पडटलें आमी. तर भाव भयणीनो, देवाचें उतर कितें आमकां म्हणटा. आयज देवाचें उतर व्हडा व्हडान बोवाळ मारता. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आयज तावन सुरू जाता. ह्या 13व्या सातळ्यान जेन्ना आमी भितर सरल्या आनी आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकान आयज कितलेच प्रश्न, आनी हे प्रश्न देव करता. म्हणजे अशें करना जाल्यार अशें जाता. हे प्रश्न तुमी आयकल्यात देखून परतून हांव त्या प्रश्नान भितर वचना, कित्याक शर्मा व्हडलो जातलो मागीर. पूण प्रवादी एक आवाज देवाचो आमच्या कानार गाजयता. जरी तर ही ओनीत तुमी करशात जाल्यार खास्तीक सांपडटल्यात. सदोम गोमोरा हांगासर असली खास्त लायिल्ली पयली, जाल्यार ही खास्त जरी तर तुमकां जाय जाल्यार वच मुखार. जाल्यार आमोस प्रवादी हे प्रश्न विचारल्या उपरांत सृश्टीक आयज आमी म्हणपाक जाता सृश्टी जी ओगी आसा, सृश्टी ओगी ना, सृश्टी परतून आमकां दिवपाक लागल्या, तरी पूण आमकां आयकोंक येना ते सृश्टीचो आवाज. आनी आमी जरी तर असले कायदे काडटा वो जे कायदे सांबाळपा पासत केल्ले ते मोडून काडून उडयता जाल्यार न्हीद येतली. आयचें जाबाब स्तोत्रान खेरीत भाशेन आमी आयकलां 5वें स्तोत्र, तें साम नंबर 5 वाचून पळयात घरा. वायटाचो मोग करपी देव न्ही तो, नश्टांक तो लागीं घेयना, गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. पूण गर्विश्ट मनीस आमचे मदीं आसात, जांच्या हातांत पदवी दिल्ली ते पदवी घेवन आयज गर्विश्ट जाल्ले आसात. पूण जरी तर देवान आपले नितीचें बोट उबारलें जाल्यार खंय पावतले आमी. दीस येतलो, दीस येयनासतना रावचो ना. जे कोण आपली गर्विश्ट मान तशीच उबी दवरतात पडटलेच खाला. निसंटन जातलेंच, पूण आपणा बरोबर आख्या देशाचें निसंटन करतले, आख्या संवसाराचें निसंटन करतले, आमच्या राज्याचें निसंटन करतले. आनी देखून आमी ही वाट चलता आसतना जेजू वड्यार चडून सुसेगाद वेतालो, वयल्यान न्हिदलोलो, आनी जें मोड आयलें तें अकस्मात आयलें. खरेपणी हें मोड जावपाचें आसा, ओ लारां खंयच्यान मारपाची आसा, टायड कितें जावपाची आसा, हे नुस्तेकार तांकां खबर आसली. पूण हें मोड अकस्मात आयलें, अवचितूच इतलें खोर एक तुफान उपरासलें. आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान मेळटा, अवचितूच खबर नासतना. आनी तेन्ना हे नुस्तेकार जे जायते पावटी असले वादळ मोडांतल्यान गेले तांकां कितें करचें तें खबर ना जाली. बरी वस्त ही की जेजू तांचे बरोबर आसलो. आनी त्या वेळार कितें करचें तें नको जावन नुस्तेकार आसुनूय ह्या दर्याचेर वादळ मोड मारता तेन्ना कितें करपाक जाय, कशे भशेन तोडीक पावपाक जाय खबर आसली तांकां. पूण जेजू जो नुस्तेकार न्हय, जो दर्यांत भोंवपी न्हय, ताचेशी ते धांवतात. आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटा, कित्याक आमच्या हातान आनीक ना, आमच्यान जायना. आयज घडये आमचेरूय असली परिस्थिती आयल्या. आयज आमचे कितलेच ग्रुप्स उबरासलेले आसात गोंयची सेवा करपाक. वेगवेगळे तरेची नांवां तांणी घेतलेलीं आसात. तातूंत आमचे वॉरियर्स आसात जे झुजतात, मुखार येतात. सरकार घडये तांकां मागीर धरून झेलीन घालतलो, तांचेर आनी कितें कितें उलयतलो, तांकां नक्सल्स म्हणटलो, जायते म्हणटलो. पूण ह्या ओड्यान बसून असले मनीस जेन्ना वेतात तेन्ना
तांकांय बीन घडये आयज हें हेल्पलेसनेस जाल्लें आसा आतां कितें करपाचें. एक वाटेन पॅन्डेमीक आसा आनी इतल्या वेळा भितर सरकार पब्लीक नोटिफिकेशन्स धाडटा, कन्सल्टेशन्स मागता, बाराबर मेळपाक जायना, सोशल डिस्टन्सींग, ह्यो सगल्यो वस्तू आमी खंय वेता जाल्यार आमकां समजना तेन्ना देवाक उलो मारपाक गरज. आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटा, आमकां वाटाय सायबा आमकां बुडयतात, मार देवाक उलो. आनी तो आमच्या आदाराक पावनासतना रावचो ना, तो आमच्या आदाराक पावतलोच. आनी हो विस्वास धरून मागूंक गरज. जेन्ना जेजूक हो उलो मारलो तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक हलक्या विस्वासाच्या मनशांनो. म्हणजे तुमचे लागीं उपाय आसा, तुमचे लागीं हो पडे जेजू आसा, म्हजेर विस्वास जरी तर दवरतात, भियेतात कित्याक. आयज घडये आमकांय जेजू म्हणटलो आमच्या वाड्यान बसून आसतना कित्याक भियेतात. तुमचे लागीं उपाय आसा, तुमचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा, तुमकां कायदो आसा, तुमच्यान तुमचो ताळो उबारपाक जाता. सरकारान तुमकां दिल्ली आसा, सवलत दिल्ली आसा, रेज युअर ऑब्जेक्शन्स, सादो उपाय. पूण जरी तर आमकां कांयच खबर ना आनी आमी ओग्गी आसा जाल्यार मोड वयल्यान येवन आमच्या व्हड्याच्या वयल्यान लारां मारून आमचें व्हडें पत्ततलें, आमी बुडटले आनी तेन्ना वाटाय सायबा पासून म्हणपाक मेळचें ना. हो फकत एक एग्जाम्पल भाव भयणीनो. दोळे उक्ते करुया. आमोस प्रवादी जरी तर आपलो ताळो उबारता जाल्यार आयज प्रवादीक ताळो आमी जण एकल्यान उबारपाक गरज. आमचे मदें प्रवादी आसात, एक्टिविस्ट आसात, ते आपलो ताळो उबारता. आयज हांवूय उबारता म्हजो ताळो आमोस प्रवाद्या बराबर. आनी ही शिटकावणी दिता, जे कोण हो कायदो हे भाशेन मोडून सृश्टीचो इबाड करपाचे प्रयत्न करतात जाल्यार देवाची खास्त येवपाची आसा, ती चुकची ना. ह्या पासत आमी जण एकलो उठुया, जेजू कुलो मारुया आनी हो जेजू ह्या आल्ताराचेर आतां येता. खरेपणी उंड्या सोऱ्याचे मिसळ बदळणेन खरो जेजू ह्या आल्ताराचेर येता. ताका आमच्या काळजान घेवपाक आयज घडये आमकां सगल्यांक सोयेक ना, पूण ह्या आल्ताराचेर येतले जेजू काळजाचे खोलायेंतल्यान आमी उलो मारुया, सायबा वाटाय आमकां, आमी बुडटा. भेटोने वेळार गीत घेवया C38 पेज नंबर 44. C38 पेज नंबर 44. तुकाच बापा सूर मोचे दिता तुका एकाने, तुकाच मोगता सूर मोचे तुझेच ते गुरगाशे. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कर आता कशे तुजो मोहीम परगट करूं शुकवर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सूर मोचे दिता तुका एकाने, तुकाच मोगता सूर मोचे तुझेच ते गुरगाशे. म्हज्या भाव भयणीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सोबीच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयज जोसेल डिसुजा आपलो जल्माचो दीस मनयता, ताचेय पासत आमी मागुया, ताकाय आमच्या मागण्यांत दवरुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदार आनी सासणांच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. सरकार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळगरांचो सर्वेस पोरतूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. मुंचरी तुका जय जय, सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका जय. मुंचरी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. उण्या भावार्थाच्या मनशांनो, कित्याक तुमी इतले बेजूड? आमी बेजूड मनशांनूय, आमी भावार्थाची मनशां. आनी ह्याच भावार्थान आमी देवाची घोटाय आमकां मागुया आनी सगळीं जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या कासार म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणे. मोगाळाची जू मोगालाची येसू तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करतां तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. आशेतां. हे घडयेक हे गोडी तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आक्कोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. कुमन्या वेळार गीत घेवया ती 38 पेज नंबर 68. सोम्याचे आमच्या काळजांत रावूं घे. आमच्या काळजांत रावूं घे. सोम्याचे आमच्या काळजांत रावूं घे. आमच्या काळजांत रावूं घे. बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासनाक तुजे देव सोड जाले आमचे मोदें बिडार करचे. सोम्याचे आमच्या काळजांत रावूं घे. आमच्या काळजांत रावूं घे. सोमी म्हणटा बापा तांचे पासत हांव मागतां ती सगळीं आमचे सवें एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास धरूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासनाक तोखता तसलो फोड आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज मागणें करचे आदी उगडास करता. आयज लास्ट डे EIA 2020 हाचेर ऑब्जेक्शन फायल करपाचें. जायते जाणांक घडये आमकां खबर ना कितें ऑब्जेक्शन फायल करपाचें तें. आमच्या तरणाट्यांनी आमचो यूथ फार्मर्स क्लब जो चिकाली आमी घडला आनी आतां शेताच्या वावरांत तांणी हात घातलेलो आसा
आनी जाय तें करपाक सोदतात आमची तरणाटीं. तांणी करीत भाशेन आपले ऑब्जेक्शन्स बरे भाशेन मांडून हाडल्यात आनी आमचे ग्रुप्स जे आसात ताचेर तो आमी तुमकां एवेलेबल केल्लो आसा समजून घेवपाक कितें जालां तें. तातूंत 22 पॉयंट आसा तशे असले डायल्युशन पॉयंट्स जे तांणी घातलेले आसा सरकारान, ताचे विशीं आमी कितें म्हणपाक सोदता, आमची तरणाटी कितें म्हणपाक सोदता, ही पोरजां कितें म्हणपाक सोदता ते आमी आनीक 30 पॉयंट दिल्यात. कित्याक आमचो एनवायरमेंट, आमची सृश्टी आनी आमचें दायज राखपाक आमकां हो कायदो आनीक कडक जाल्लो जाय. हें आमी सरकारा लागीं मागलां. जाल्यार तो तुमच्यानूय घेवन तुमचें नांव थंयसर बदलून, तुमकां जरी तर दिसता की हें तरणाट्यांनी जें कितें मांडून हाडलेलें आसा तें सारकें आसा म्हूण, जाल्यार तुमी तें घेवचें आनी तुमचें नांव थंयसर घालून तुमच्या नांवान ईमेल धाडची. ईमेल कितें घालपाक जाय ती आमी स्क्रिनीचेर तुमकां दाखयल्या, तशेंच आमच्यो मॅसेजीस धाडल्यात तातूंत धाडलेलें आसा. आयज लास्ट डे, आयज रातची मिडनायट जावचे पयलीं तें धाडपाक जाय. 11:55 राव नाकात, कित्याक इंटरनेट बंद बीन पडपाक शकता आयज. ह्या पासत आतां सकाळीं पयलें काम जाता जाल्यार आमी ही आमची ईमेल टू द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज, ताच्या सेक्रेटरीक आमी आयज धाडया. कित्याक आयज निमाणो दीस. ताचे विशीं कितें कितें म्हायती आहा ती सगळी थंयसर आसा. फकत एक गजाल, आयज आमी जाय तें सांगता, आमचो भारत देश इतल्याक पावला तितल्याक पावला. एनवायरमेंटल परफॉर्मन्स इंडेक्स म्हणलेलो आसा आख्ख्या संवसाराक. 180 देश तितून आसात, 180 कंट्रीज. 2 वर्सां आदीं आमचो आंकडो आसलो अरावंड 146. आयज आमी 177 पावले. आमचे फाटल्यान फकत आनीक 3 देश उरल्यात. इतले आमकां आमची कॅपेसिटी आयिल्ली आसा. 177th पोझिशन एमांग 180 कंट्रीज इन एनवायरमेंटल जो इंडेक्स जो आसा ताचे विशीं. जाल्यार नदर मारची आमी खंय पावल्यात ती. आमी आनीक मुखार पावतले जाल्यार जायत्यो वस्तू करपाक जाय. बेश्टेंच मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, सीट डावन इंडिया आनी शटअप इंडिया म्हणल्यार जायना. जाल्यार आमी आमचो ताळो उबारपाक जाय. थंयसर आयज आमचो ताळो उबारुया. आनी हें जें आमचेर मोड आयिल्लें आसा पॅन्डेमिकाचें, ताचेरूय आड झुजता आसतना देवा लागीं आनीक एक पावटी मागुया. सूर पदवीदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडा येवन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवं. हे पिडेक लागून दोगदवतल्यां बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळशक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूं आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूं तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया E12 पेज नंबर 84. E12 पेज नंबर 84.